वी फर्स्ट सांगेम न्यूज चॅनलाचेर आयज आमी प्रज्ञाशोध परीक्षेची बद्दल माहिती घेवन आयिल्ले आसा. 2024 ह्या वर्साक सांगे सेंटरांतल्यान नेत्रावळी भागांतली सरकारी प्राथमीक विद्यालय मार्गवाडा ह्या भुरग्यांक जें सुयश मेळ्ळां ह्या खातीर पालकांचें म्हणणें कितें आसा, टिचरीचें कितें आसा हेजे बद्दल आमी अपडेट घेवन आयिल्ले आसा. प्राथमीक विद्यालय नेत्रावळी आमी वी फर्स्ट सांगेम फोरमाचेर ही कवरेज घेवन आयिल्ले आसा की भुरग्यांक प्रज्ञाशोध परीक्षेक हांगा सुयश मेळिल्लें आसा. ह्या खातीर टिचरीची तोखणाय जाता, तशेंच पालकांची जाता आनी त्या बरोबर आमचे बरोबर जी भुरग्यां पास जाल्लीं आसा ती भुरग्यां आतां आमी विचारया की कसली परीक्षेक तुमी हांगा एग्जाम दिवपाक सांग्यार गेल्ले. प्रज्ञाशोध कितलीं जाणां पास जाल्लीं आसा खबर आसा? तीन. नांव कितें तुजें नांव? आरव नाईक, तुजें? वैशंकन गवळ, पिंकी सुधाकर वे. पास जालें म्हण टिचरीन सांगलें काय तुमकां पेपरार कळ्ळें? कोणें सांगलें? टिचरीन सांगलें. कितें हार्ड आसलो पेपर बरोवपाक? कितें आसलें? सोंपो आसलो. आनी बाकीची भुरगीं कित्याक पास शिकला म्हूण सोंपो जालो? हय गो, हार्ड आसलो काय सोंपो आसलो? सोंपो. सो कितें टिचरीन सांगलें तुमकां पास जालें कितली पर्संटेज बीन कितें सांगली? कितें म्हणटा? पयलीं टिचरीन फोन केलो, मागीर घरा कडली पप्पा मम्मी कितें म्हणपाक लागली? कांय ना? बरी घेतली म्हणपाक लागले. आतां पयशे येवपाचे आसा काय त्या कोणा कडेन दवरपाचे? तुमी दवरपाचे काय तांकां दिवपाचे? मम्मा कडेन. तुजी गो? मम्मा. सो भुरग्यां कडेन आमी विचारल्याय बीन, आमी पालकां कडेन विचारया की भुरग्यांक ज्या तरेन यश मेळ्ळां हेजी तोखणाय आसा आनी ह्या खातीर शाळेचें नांव म्हाका दिसता ह्या वाठाराक जे पालक आसा गर्वान घेता की भुरग्यांक यश मेळप तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी ह्या खातीर मोलाचो वांटो टिचर्सांचो आसा. आनी ही भुरग्यां पळया जांकां एक उदाहरण आसा की आमची भुरग्यां जी आयज 5थाक गेल्लीं आसा ह्या शाळेंतल्यान उतीर्ण जाल्या भुरग्यांनी शाळेचें नांव मुखार व्हेल्लें आसा. ह्या खातीर भुरग्यांक सुद्दां प्रोत्साहन मेळटा. आमी कवरेज घेतना पालकां कडेन विचारया आनी टिचरी कडेन विचारया की तांकां कितली खुशी जाल्ली आसा. आमी आसा नेत्रावळीक. सरकारी प्राथमीक विद्यालय नेत्रावळी ह्या हातूंतल्यान टोटल 7 भुरग्यां जी ह्या वर्साची प्रज्ञाशोध शिश्यवृत्ती परीक्षेक बशिल्लीं. तातूंत भितरलो आरव अमित नायक, पिंकी सुधाकर वेळीप आनी वेद शंतनू गांवस. ही भुरगीं पास जाल्यात, बरे हातून पास जाल्या. पूण हाजे व्यतिरीक्त बाकीची 7 भुरगीं आशिल्लीं तांकांय मार्क्स बरे पडल्यात. म्हणून थोडे हें आशिल्ले कारणान जी थोडीच कॅटेगरी आसा त्या कॅटेगरी वायज हांकां हें मेळिल्लें आसा. सो ज्या हातूंतल्यान ज्या तरेन हांगची बाई शर्मिला गांवकर टीचर आनी जे जंतेश वेळीप हे सर आसा तांचे भुरग्यांक मार्गदर्शन पयलीं पासून बरें मेळिल्लें आसा. आनी भुरग्यां भितर सगळ्यांत बरी गोश्ट म्हणल्यार ज्यो बाई आनी गुरुजी आसा ते हांगा नॉर्मल जे अभ्यासक्रम घेवच्या व्यतिरीक्त सुद्दां जो भुरगो आसा ताजे भितर एक आत्मविश्वास कसो निर्माण करचो. एक भुरगो जेन्ना हांव म्हज्या भुरग्यांक घेवन ह्या शाळेक येतालें आनी हांव जेन्ना शिक्षक हे शिकयतालें तांचे भितर वतालें तेन्ना हांवें समजून घेतलें की बाई आनी गुरुजी हे सगळे प्रत्येक भुरग्याक वेगळे वेगळे तरेन ट्रीट करता. प्रत्येक भुरग्या भितर एक भुरगो जर तर खंयच्या खेळाक बरो आसलो, चित्रकलेक बरो आसलो किंवा शिक्षणाक, ते ताका कमी हें समजनाका प्रत्येक हातूंतल्यान तांकां प्रोत्साहन दिता. आनी हाजें श्रेय म्हाका दिसता आज आमचो आरव नायक, तशेंच वेद गांवस आनी पिंकी सुधाकर ही भुरगीं आज बरी चमकल्या. इतलेंच न्ही, आतां जेन्ना ही मुखाल्ले पावण्यार गेल्या 5वेक, सो थंय सुद्दां तांकां हें जें शिक्षण आसा जें सोंपें जाता. कित्याक हांगची जी बेज आसा जी शर्मिला गांवकर टीचर आनी जांतेश वेळीप आसा ही उत्तम तरेन दिता. आनी आमी अशें आज म्हाका जाल्यार सांगपाक सोदता की आमी म्हणटा की भायर इंग्लीश मिडियम स्कुलां वचून किंवा भायल्या प्रायवेट स्कुलां वचून भुरगीं बरी जाता. पुणून हांव इतलेंच पेरंट्सांक सांगपाक सोदता ही प्राथमीक शाळा आसा, स्पेशली नेत्रावळीची जी प्राथमीक शाळा हातूंत भितर येणारो भुरगो ताजे सगळ्या तरेन कशें ताका परिपूर्ण करप, ताका मेन म्हळ्यार ताजे भितर कॉन्फिडन्स दिवप आनी मुखार कसो वचपा खातीर ताका प्रोत्साहन करप. हें बारीक करता आनी बरे तरेन काम करता. सो इतलेंच मागता मुखारूय अशीं भुरगीं जी फुडें येतलीं 3रे 4थेक फुडले 4थेक आसा अशींच भुरग्यांनी हातूंत भितर कामगिरी करची आनी भुरग्यांनी बरे शाळेचें नांव वयतलें. सो आमी तिसरी पालकां कडेन पालक ह्या नात्यान ज्या भुरग्याक यश मेळिल्लें आसा 2 उतरां तुमच्याय कडल्यान. माझे नाव श्रेया गवस, टिचरी
टिचर शर्मिला टिचर जंतेश सर हेंच्यांनी खूब सपोर्ट केल्लो आहा त्या एग्जामी मार्क्स बी तांकां बरे पडले. पालक येनाच्यान तुमकां कितलो त्रास जालो ह्या परिक्षेक भुरग्यांक शिकयतना? तांकां जशें सर टिचरीन हेल्प केलें तशें आमी तांकां घेवन बसली हेल्प केलें म्हणटू तेंच्यांनी बी मातसो आमकां सपोर्ट दिलो आनी बरे मार्कान पास जाली. कितें म्हणपाचें आसा की तुजे चली पास जाल्या आनी आयज तोखणाय जाता त्या भायर टिचरीक सुद्दां गर्व आयिल्लें आसा की प्रज्ञाशोध परिक्षेक ही सांगे सेंटरांतल्यान पास जाल्लें आसा. नांव कितें तुमचें? प्रिया सुधाकर वेळीप. कितें मेहनत जी टिचरीची मेहनत खूब आसा. टिचरीची पालक म्हणून तुमकां कितली खुशी जाल्ली आसा? आमकां भरपूर खुशी जाला. प्रज्ञाशोध परीक्षा म्हटल्यार भुरगीं पेरंट्स आनी टिचर्स हांचो तिगांचो खूब मोलाचो वांटो आसता. आतां आमी जे कितें शाळेन दितात ते पेरंट्स तेंच्यांनी करून घेवपाक जाय. आमी इतलें दिलें आनी ते भुरग्यांनी कांयच करूंक ना जाल्यार तेचो कांयच उपयोग ना. पेरंट्सांनी घेतले टिचरांनी शिकयलें पूण भुरग्यान कितलें घेतलां आनी तेणी ते परिक्षेक कितलें हें केलां हेचेर खूब हें आसतात. परिक्षा ही अवलंबून आसतात. कारण आमी दिलें आनी भुरग्यांनी ते कांयच घेवंक ना. आमी भरपूर शिकयलें आनी भुरग्यांक तें कितलें कळ्ळां हें प्रज्ञाशोध परिक्षेचेर कळटा की भुरग्यांक बरे भशेन कळयलें आसा म्हणून. सांगे सेंटरांतल्यान तुमचे शाळेंतले 3 भुरगे हे उत्तीर्ण जाल्ले आसा आनी ज्या तरेन 7तले 3 पास जावप म्हणल्यार हें जें क्रेडीट आसा तुमकां आयिल्लें आसा, पालकांक आयिल्लें आसा आनी भुरग्यांचें टॅलंट हितूंक आसा. सो मुखार अशे एग्जामी आसा ह्या खातीर तुमी पालकांक तुमच्या माध्यमांतल्यान आमच्या माध्यमांतल्यान कितें मेसेज दिवपाक सोदता? पालकांनी जागृत आसपाक जाय की भुरग्यान आपल्याक आमी धाडटात भुरग्याक वा भुरग्यान आपल्याक खंय सुद्दां शिकल्या ताका आपल्याक कितें कळना जें कळना तें तेंच्यांनी आमकां येवन टिचरांक सांगपाक जाय. टिचर हें म्हाज्या भुरग्याक कळूंक ना म्हणजे तेंचेंय बी लक्ष आसपाक जाय. तेंच्यांनी भुरग्यांक घेवन बसपाक जाय कारण आमी शिकयतलीं कारण जेन्ना ती घरा कडेन तेचें रिविजन करतलीं तेन्ना तांकां कळटलें की म्हाज्या भुरग्याक कितलें कळ्ळां किंवा कळोंक ना आनी तेंच्यांनी रिपीट आमकां परत येवन सांगपाक जाय. प्रज्ञाशोध परीक्षा चालू केली एक बरो हें आसा तांचो. प्रज्ञाशोध परीक्षा इतली ल्हान वयाक एक कॉम्पिटेटीव एग्जाम दिवप म्हळ्यार भुरग्यांक एक असो अनुभव मेळटा की आतां तुमी पळयत जाल्यार खुबश्यो कॉम्पिटेटीव एग्जाम सगळ्या लेवलाचेर आसा म्हणजे हायस्कूल लेवल, कॉलेज लेवल किंवा हाय सेकंडरी लेवल. आनी जेन्ना डिग्री घेता तेन्ना सुद्दां कॉम्पिटेटीव लेवलाच्यो ज्यो एग्जामी आसा त्यो घेवपाक मेळटा. पूण ह्या लेवलाचेर प्रायमरी लेवलाचेर ही अशी एक एग्जाम आसा जी SCRT लागू करता. आनी ह्या एग्जामीक जे प्रश्न येता ते फक्त ज्या भुरग्याक कितें कळ्ळां म्हणजे लर्निंग आउटकमाचेर तो कसो उपयोग करपाक शकता आपल्या जिवनात हें आसता. सो शिक्षण आमी जी एग्जाम घेता ती फक्त आमी कितें शिकयता ती घेता म्हणजे सिलेबस जे आसा तांचेर आसता. आनी जी ही एग्जाम आसा कॉम्पिटेटीव एग्जाम प्रज्ञाशोध परीक्षा ताचेर भुरग्याचो अनुभव कळटा. भुरग्यांक जे लर्निंग आउटकम शिकला तें समाजाक किंवा डेली लायफाक वापरपाक कितली कळटा हें कळटा. सो लास्ट इयर सुद्दां आमच्या शाळेचे 4 विद्यार्थी प्रज्ञाशोध परीक्षेक पास जाल्ले. ह्या वर्साक 3 जाण जाले. सो फुडल्या वर्साक सुद्दां अशीच आमची कंटिन्यू स्ट्रीट आसतली असो प्रयत्न. सो थँक्यू. नांव कितें तुमचें? म्हजें नांव जंतेश. जंतेश. थँक्यू.